दिसपट्टी आयकोप्यांक जेजू क्रिस्ताच्या नांवान येवकार. जुलयाची 23 तारीख 2024. फिलाडेल्फिया. प्रोकास्नीचें पुस्तक अवेसवर 3 वर्सां. फिलाडेल्फियांतले पवित्र सोबेच्या दुताक अशें बरय. प्रोकास्नीचे पुस्तकान देवाचो आत्मो पळय 7 सोबेंक कितें बरयलां पळय तें थिंगासर कितें म्हणटा पळय तें बरयल्लें आसा. आनी फिलाडेल्फिया ही सोबा 6वी सोबा जावन आसा. पवित्र आत्मो जो पळय ह्या सोबेक आदल्या काळाच्या अपोस्तलां वरवीं उलयतालो तो आयजूय तुमच्या काळजांनी देवाचें कितें आसा पळय तें तो तुमकां सांगता. हें फिलाडेल्फिया अर्थ कितें, हें नांव कशें आयलें काय. एका काळाचेर एक राजा अखालस हो तुर्की ह्या सुवातेचेर राज करतालो आनी ताजो भाव ताका जायते त्या वावरांत आदार करतालो. आनी ताच्या भावाक तो इतलो मोग करी त्या राजान हो एक शार बांदून ताका भेट कशी दिली. आनी फिलाडेल्फिया म्हणटा पळय तें एका भावाचो मोगान बांदलेलें हें शार जावन आसा. जाल्यार फिलाडेल्फियाचो अर्थ म्हटल्यार एक भावाचो मोग. आनी असलो पळय त्या भावाच्या मोग थिंगासर पळय दिश्टी पडटालो पळय ते ह्या देवाच्या चाकरान थिंगासर ह्या एक सोबा बांदून हाडली. आनी पवित्र पुस्तकां आमी जायतेपणे पळयता एकमेका लागीं भाव ह्या समुदायाची एकमेकाची जो मोग आमच्या क्रिस्ती जिवितान आमकां तो दिसोंक जायो. आतां आमी आमच्या जेजू क्रिस्ताचेर नदर मारी जाल्यार तो आमचो एक व्हडतो भाव. आनीक ताचे पळय हिशोब ना हो मेजूंक जायना हो नापूंक जायना पळय तितलो मोग ताजो. आनीक तो आमचो करता आनीक ताका तो लॉजेना आमकां ताजे भाव म्हणूंक. हिब्रूच्या पुस्तका 2 आनी 11 आमी तें वाचता. आनी जेजू क्रिस्ताची ह्या संवसारांत तो आसतना ताचे भाव आसले आनीक ओतमीक पासून भाव ताजे आसलेले. जेजून माथ्यू 12 आनी 50 म्हटलां, जी कोण बापाची सुर्गीच्या बापाची खोशी करतात पळय ती जावन आसात म्हजे भाव भयण आनीक आवय. जेजू क्रिस्ताचे पळय ते 12 जे शीश आसले पळय तांकां तो आपल्याचेच भाव कशे तो तांचे सांगाता वागतालो. ताणें तांचो मोग केलो, तांकां मान दिलो आनीक ते सगळे एक भाव कशे ते थिंगासर वावर करी. आनी तांचे मदें पेद्रू, आंद्रिया आनीक हे एंड्रू तो एकाच फामिलीचो आसलेलो. आनी त्याच भाशेन जाकोब आनीक जुआंव पासून ते भाव आसलेले. आनीक आमी पळयता तेन्ना पळय ते वेगवेगळे आसले पळय ते जेजूच्या फामिलीन तेन्ना एक जाले पळय ते एक फामील कशे ते आसलेले. ब्रिटीश पळय जेन्ना तांच्या लोकांक पळय जेन्ना ते येवकार दिता तो उलयता आसतना तांकां दादले आनी बायल्यो अशें तांकां म्हणटाले. कम्युनिस्ट मुवमेंट ते कॉम्रेड्स म्हणजे त्या भाशेन तांकां ते वळखिताले. पूण आमी जेन्ना क्रिस्ती जे आमी एकामेकाक वळखितना भावा भयणानो वा भावानो भयणानो अशें आमी वळखिता. आमी खंय जायत जल्मला जायत, खंय जायत वाडल्या जायत, पूण जेन्ना आमी जेजू क्रिस्ताच्या खुर्साचेर पळय ताणें जें रगत व्हांविलां ताचे वरवीं आमी एक फामील जावतात. खरेंच म्हटल्यार आमकां क्रिस्ताच्या रोगतान आमची सोडवण जाल्या आनी ताजो आत्मो आमचे भितर ताणें तो दिल्लो आसा. म्हटल्यार आमी क्रिस्त आमचो एक व्हड भाव जावन आसा आनी आमी ताजी सगळीं भावां भयणां जावन आसात. नियाळ कोर स्तोत्र 133 आनीक व्हड 1. खरी भाव भयणी कशीं जर एकचारान जियेत सगळीं कितलें बरें कितलें सोबीत. आमेन. सकाळचें वाचप स्तोत्र 33 आनी 34. सांजचें वाचप 2 इतिहास 24. सर्वेस्पराचो आशिर्वाद सदांकाळ तुमचेर आसूं.